आईची सुवार्ता एका शाण्या शिकवणदारा जेजूक आमचे समोर दवरता। आईचे सुवार्तेन तू वयल्या बार पळयल्यार मरी जेजूची शिकवण आयकून आसा, कित्याक सुवार्ताच मरी सोम्याच्या पांयां सरशीन बसून ताची शिकवण आयकताली म्हणटा। पूण तिने कितें शिकवण आयकली आनी जेजू तिच्या लागीं कितें उलयलो म्हणले विशीं सुवार्त आमकां कांय सांगना। पूण सुवार्तेंत जेजून मार्ताक दिल्ली शिकवण आसा। जेजून मार्ता लागीं उलयल्ली आनी मार्तान जेजू लागीं उलयल्ली उतरां आसात। ताच्यागी चड करून मार्तान जेजूक स्वागत दिल्ले विशीं उल्लेख आसा। एके रितीन पळयल्यार जेजूक शिकवण दिवंक प्रेरीत केल्लेंच मार्तान। मार्ता लागीं जेजूची उतरां जेजूची शिकवण आयकुवचे उद्देशी शिकवण दितात। अशें सुवार्तेगार आमकांय हे शिकवणेंत मेळयता। मार्ता आनी मरिये बराबर सुवार्ते मुखांतर आमी जेजूचे शिकवणेची फलानुभवी। एकडच्यान शिकवणदार जेजू सुवार्तेंत आमकां भेटता तर आनी एकडच्यान मारतात असले व्यक्तीची बगणां आयकतलो जेजूय आमकां भेटता। कितेंय म्हणा, मार्ता आनी जेजू मदल्या संभाशणांत विणलेली आयची शिकवणे बरीत सुवार्ता मरिये वा मार्ताची पार्थ विंचूंक न्हय, जेजूक आनी ताची शिकवण विंचूंक।